परिजन तुमचे कोटावर तेलाव आणि शेपो जिरे असल्याचा दावा वाटतो तुम्ही देतात, पण समृद्धीचे अधिक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत काकूत आणि विश्वास हे तुम्ही सांडल्यात, हे तुम्ही पाडूंक जाय असले, जरूर ते चुकवचे न्हय असले. 1000 जोडार घालून काडटात आनी ते उंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुम्ही दोंग्या दोन शस्त्रांनी फालिजन तुमचे कोटा तर पात्रां आनी ताटां बायलान आसा ते तुमी नितोळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागोवणे आनी पोजडपणान भरल्यात. अरे कुड्ड्या फारेजेवा, बायलान आसा तितलेंय नितोळ जावच्याक पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा ते पयलें नितोळ कर. विभा भयणांनो, जायते बायले कायदे आमी बरे भाशेन पाळटा उदी करून पवित्र सुभेचे, पूण न्यायनीत काकूत आनी विस्वास हे अदीक गरजेचे. बायलानूच नितोळ आसल्यार पुरो ना, बायलानूच दाखयल्यार पुरो ना पूण भाग्यवंत म्हणून, पूण भितरल्यान भाग्यवंत जावंक जाय. आनी ह्या पासत भितरल्यान आमचें जिवीत देवाच्या कायद्या प्रमाणे, देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाचे खुशे प्रमाणे आमी जिवंक जाय. तुरीच कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया, आमी भितरल्यान नितोळ जावं, भितरल्यान पवित्र जावं.